तर आमचे जे फ्रेंडांनी आमकां सांगलां की तुमकां मेळा म्हणून तेंचे न्यूज सोशल मिडियाना तेंचे वतीन हांव तुमकां येवकार करतां। तर आयज तुमी पळयलें आसतलें की एक सडन आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे GMCनी गेलो आनी तुरंत तेणे कारवाई केली आनी एक डॉक्टराक सस्पेन्शन ऑर्डर दिली। हेजे बद्दल तुमी कितें उलोवंक सोदता? पण खरें म्हणलें जाल्यार न्ही आमी पयलीं मनोहर पर्रीकर एक ऑपोजिशन आसतना वयतालो आनी तो जेन्ना चीफ मिनिस्टर जालो तेन्नाय तो वयतालो। सडनली तो वचप आसलें तेणें सडनली वचप आसलें आनी ऑफिसरान सकाळी फुडें 9:30चो टायम आसा जाल्यार तो 9:30 सारको टायमार ते ऑफिसान वचप। कित्याक तांकां 7 दिसाचो टायम हें ना वीक ना, तांकां 5 दिसाचो वीक आहा म्हणून तांकां तो टायमार 9:30 पर्यंत ते पावले काय ना ते पळयताले। एखाद्या बायलेक भुरगीं आसा म्हटल्यार एक 10-15 मिनटां उशीर जावंक शकता, पण जे दादले बिदले आसा ते टायमार कित्याक पावना, आंकवार चेडवां आसा ती टायमार कित्याक पावना असो तांकां हें आसतालें आनी ताका लागून तेंच्यांनी ते गेले पळय जेन्ना वयताले आनी अशें करताले। आज विश्वजीत राणे आमी अशें पळयलें तो जिवाक मातशें बरें दिसलें की कोण तरी आसा मनोहर पर्री फाटल्यान अशें करपाक आनी खरेंच हीच काम करपाची खरें म्हणलें जाल्यार दखल घेवपाची गरज आसा। आज तुमी पंचायतीन पळयशात तशेंच चल्लां अंधाधुंदी सरपंच आपल्याक जाय तसो येतलो, सेक्रेटरी आपल्याक जाय तसो येतलो, कॉन्सुलर आपल्याक जाय तशे येतात, कोणाक कांय पडलेलें ना, ऑफिसर चीफ ऑफिसर म्हणूं नाका कोण असो आपल्याक जाय तशें येतात आनी काम करता। आनी तुमी पगार दीस ढकलपाचें काम करता काय पगार फक्त घेवपाचें काम करता अशें दुबाव मारता। आनी हांव जे विश्वजितान केलें एक सस्पेंड केलें पळय इतले कोट्यांनी पयसो हॉस्पिटलान मोडटा कोट्यांनी पयसो मोडटा मातशें जर कितें केलें तें दोतोराचें नांव पिड्ड्यार जायना लोक आमी सुद्दां तेच्या नांवान बॉब मारता की कितें करता मिनिस्टर काय म्हणून कळ्ळें न्हू। थंय जर कितें अशें आरते परते कितें जालें जाल्यार आमी विश्वजीत राणेच्या नांवान बॉब मारता। कित्याक तो हेल्थ मिनिस्टर त्या वेळार डॉक्टराच्या नांवान कोण बॉब मारना, त्या सिस्टरीच्या नांवान कोण बॉब मारना अशें सगळें जाता। आनी हेकाच लागून तेणें जें आज काम केलां तें बेस्ट काम केलां आनी अशें जावपाक जाय। पळय आतां सस्पेंड कित्याक जालो कितें आसा कात आसा तें पळोवया तेजें कशें कितें चल्लां तें। आनी अशी खरें म्हणलें जाल्यार दुसऱ्या आमदारांनी सुद्दां वचोंक जाय आपले आपले खातें घेतले आनी हड्ड्यार मारून बसले म्हणून जायना। वचात आपल्या आपल्या ऑफिसाक वचात पळयात का तुमकां फक्त खंयचे तरी नाका जाल्ले करून बटवो मेळोंक जाय म्हणून कामां करूं नाका कितें तें बरें करा न्हू। तशेंच विश्वजीत बाबा कडेन राणे कडेन आनी 2 खातीं आहा PWD खातें आहा फॉरेस्ट खातें आहा थंय तेंच्यांनी मातशें पळय प्रताप सिंग राण्याचो तेका तेच्या बापायचो आदर तेच्या बापायन तेजो बापूय पळय आसा तो बापूय तेंच्या घरांचे हें आसा पळय म्हणजे मार्गदर्शन ते तेच्या बापाय पासून ताका येयल्लें आसा आनी तो बरें काम करतलो अशें आसा। आतां तेजे कडेन जितले खातें आसा त्या खात्यान तेणें सगळें पळोवपाक जाय तेणेंच न्ही हांव अशें म्हणिना की विश्वजीत राणेनूच पळोवंक जाय अशें म्हणना सगळीं खातीं पळया न्हू आपापली बाकीचे मिनिस्टर आहात तेंच्यांनी बी पळोवंक जाय। फक्त घेतात रावतात बँकॉक हांगकॉक हांगा थंय भोंवपाक वयता हें बरोबर न्ही। पयशे मेळ्ळे म्हणून जायना तुमकां पेमेंट मेळना पेट्रोलाचे पयशे हेजे पयशे ते सगळे तुमकां आसता गाडी तुमकां आसता तुमकां काय दुसऱ्याचे हें करचें पडना तरी आसतना तुमकां हें भोंवपाक कित्याक तुमी तशें करूंक सोदिना। खरें म्हणलें जाल्यार विश्वजितान एक धडो घालून दिला ह्या मिनिस्टरान सगळ्यांना अशें करपाक जाय अकस्मात भेट दिवपाक जाय आनी आपलें आपलें काम करून वेवस्थीत जनतेक कितें जाय जनतेक जाय आमदार खंयचो आसूं दी म्हज्या कोतान जाल्यार आमदार तो BJPचो आसूं दी काँग्रेसचो आसूं दी तेणें आपलें काम वेवस्थीत करप विश्वास जेचो तेणें शपूत काडलो आहा त्या शपुताक तो वावरूंक जाय पण हांकां काय ना हें मेळ्ळें की पुरो। ओके थँक्यू मॅडम तुमी आमकां तुमचो मोलादीक टायम दिलो देव बरें।